तरोच बाब आता ते गोंयान जे हॅप हॅझर्ड कन्स्ट्रक्शन चलता खुबशे प्रोजेक्ट्साक लोकांचो विरोध आसा हाचेर पळोवन गव्हर्मेंटान कसले डिसिजन घेवपाचे? नमस्कार. खऱ्या अर्थान तुवें म्हटलां तें हांव परत एकदम मान्य करता. कशें आसा की ज्या ज्या जाग्यार हे हॅप हॅझर्ड कन्स्ट्रक्शन चालू आसा पळय तातूंत ही पिढी एक वेळ तांकां दिसता जायत कितें तरी बरें जालां म्हणून, पण फुडलें जनरेशन जें येतलें पळय ताज्या खातीर पूर्णतया मारक. आतां मारक कशा पद्दतीन? एक म्हळ्यार एनवायरमेंट काबार जातलो. आनी कसो जातलो तो तुमकां सांगता. दोंगर जे आसा न्हय, ह्या दोंगरार भागांनी आतां तुमी मुद्दम पळया, हांगासर बिल्डिंग्यो आनी घरां बांदिल्लीं आसा, मोठमोठे बंगले. आनी हे गोंयकारांचे न्हय, गोंया भायले. आतां हांच्यांनी जी घरां बांदिल्लीं आसा पळय ही दोंगराळ भागांत बांदिल्लीं आसा. दोंगरान पयलीं कितें आशिल्लें? झाडां, मोठमोठी झाडां, झरे व्हांवताले. आनी दोंगर जो आसा पळय, जे फातर आसा पळय ते उदकाक घट धरून रावतात. आनी मुवमेंट जेन्ना ती झाडां मारली, तांगेली मुळां मेली न्हय, की ती माती घट धरून रावताली पळय, ती माती उदकाच्या प्रेशरा बरोबर सकयल देंवता. जशें वायनाडाक जाला पळय सेम प्रकार गोंयान हाज्या फुडें जावपाची चान्सीस आर ब्रायटर. आतां तुमी वेऱ्यां पळयात, कोणी तरी सांगलें की मिलिटरी कितें करता म्हणून. थंयसरची कितलीच तरी झाडां आशिल्ली ते लीप करून उडयला. थंयसर सामकें म्हणजे असो ग्रावंड कसो, फुटबॉल ग्रावंड कसो केला. लोकांक पयलीं समजलें की मिलिटरी कितें तरी करता म्हणून. ताज्या नंतर ते हांगा तुगेलें खंय कितें म्हणटा तें फाटल्यान आमगेलें सांकवाळ कळ्ळें न्ही, थंय तशेंच प्रकार. अरे बाबानू चल्लां कितें? म्हणजे तुमी कितें गोंयकारांक मारपाचोच प्लान काडला आनी तुमच्या दोळ्यांक पाड पडल्या वता ते तुमकां जमनी दिश्टी पडटा. हे सगळे जे आसा पळय, हाजे जे आतां हे जे कितें कन्स्ट्रक्शन चालू आसा पळय, हाजो परिणाम कोणाचेर जातलो खबर आसा? एनवायरमेंटाचो. आनी एनवायरमेंट जर बिगडलें न्हय ताजो परिणाम लोकांचेर जातलो. आतां हे एनवायरमेंट कशा पद्दतीन बिगडटा तें सांगपाची गरज ना. झाडां ना, ऑक्सिजन आसचें ना. झाडां ना, दोंगराची माती सगळी सकयल देंवतली. झाडां ना, उदक सांबाळून दवरूंक मेळचें ना. दोंगर ना, उदक सांबाळूंक मेळचें ना. बाब आलेख शिकवेर बाब, एनवायरमेंट मिनिस्टर तुगेलें एनवायरमेंट सांबाळून दवर, तशेंच आमचें एनवायरमेंट सांबाळून दवर. तूं जर चिंतता न्ही बरें, तुज्या भुरग्यांचें बरें चिंतता न्ही, जाल्यार गोंयकारांचें तशेंच बरें चिंत. हें वता तें सगळे कडेन पळय मनी की बात, हें कट करा लायनी. लोकांच्या मनांची बात आयकून घेयात. कारण आमकां हो गोवा सांबाळून दवरपाची गरज आसा. आनी गोवा जर सांबाळून दवरतलो, एनवायरमेंट हॅज टू बी गिवन प्रायोरिटी अटमोस्ट. धन्यवाद.